हांव फादर अँथनी रॉड्रिगीस ह्या रायतूरच्या गांवांत नेव्हीस सायबिणीचे फिरगुजेचो पादवीकार आनी कायज नोव्हेंबराची 2 तारीख आनी ह्या दिसाक खेरीत दीस हो आमच्या इग्रोस माथेन भेटयल्लो आसा आमच्या पुर्वजांक मेल्ल्या भावा भयणांक तांचे खातीर मागूंक आनी ह्या इतिहासीक गांवांत रायतूरचो गांव इतिहासीक गांव ह्या गांवांत खेरीत भशेन आतां आमी शिमितेरीन मीस केलोलें आसा आनीक हे शिमितेरींतूय एक आमकां व्हडपण म्हणजे हांगासर आमचो सर्गेस्त आमचो पवित्र भाग्यवंत आमचो भाव फादर आग्नेल ताच्या भाग्यवंतीन जिवीत आमकां सदांच एक इस्फूर्ती दिता ताका हांगासर पडलेलो आसा आनी हो ताचो फोंड हांगासर ह्या फोंडान ताका निखी पिल्लो आसा आनी घोडये खंयच्याय वेळार तो सांत जावंक शकता गोंयकारांकूय आमकां एक अभिमान व्हडपण आनी कायज ह्या इतिहासीक गांवांत न्हंय फकत फादर आग्नेल पूण ताच्याच बराबर हांगासर जे पयलेच मारतीर हे आमच्या गोंयांत मेल्ले तांचेय फोंड हांगासर आमच्या इगर्जेन भितर आसात त्याच बराबर जे भायल्या गांवांत साकून भायल्या देशांत साकून जे आमचे मिशनर भाव हांगासर आयले याज्ञीक आयले थोडे आमचे क्रिस्तांव भाव हांगासर आयले भाव भयणां आनी तांकांय लागून हांगासर आमचे दक्षिण गोंयांत पयली इग्रोज हांगासर रायतूरची नेव्हीस सायबिण्याची हांगासर एक शिमितूर आसा ल्हान पयलींच बांदलेली ती तांचे खातीर थंयसरूय थोडे फोंड आसात आनीक उपरांत मागीर आमी नवी शिमितूर थंयसर बांदली आनी थंयसर मागीर 13 लोकांक समेस्तांक जेन्ना आमचे क्रिस्तांव वाडले तेन्ना थंयसर मागीर तांकां निखी पिल्यात म्हणून आयज खेरीत भाशेन ह्या दिसाक आमी देवा लागीं मागया सगळे आमचे मेल्ले पुर्वज आमचे भाव भयणां आमच्या आवडीची ती देवाच्या राज्यान बेगीच पावूं म्हणून मागया कित्याक गरजेचें एका मेल्ल्या मनशाक कसलेय देण्या परस व्हडलें देणें म्हणजे आमचें मागणें ह्या मागण्यांतल्यान आमी तांकां आमचो आत्मो कनेक्ट prayer is the way that earth and heaven connected म्हणटच देवा लागीं मागून ह्या मागण्या वरवीं तांकांय देवान बेगीनूच सर्गीचें राज संस्कार शांती पावोवंक आमच्या सगळ्या पुर्वजांक आमी मागया आनी हो दीस एक पवित्रतायेन आमी सारूंक पावया देव बरें करूं सगळ्यांक